तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी हांगा थिवे गांवांत आसा आनी तुमी सगळे जाण जाणा की थिवे गांवांत जो रोड वयता फ्रॉम माडेल टू जो बिचोले रोड वयता हो रोड 30 मीटर वायड हो प्रपोज केल्लो आसा आनी हो 30 मीटर रोडाक लागून लोकांक आतां ऑलरेडी शॉपांक कितलेशेच ऑलमोस्ट 82+ शॉपांक नोटिसीस पावलेल्या, घरांक अजून पावूंक ना। सो हेका लागून लोक सगळे गांवांतले भियाल्ले आसा, लोकांच्या मनान भंय आसा की तेंची शॉपां आयज मोडटली काय फाल्यां मोडटली। पंचायत येता, सेक्रेटरी येता, तेंचे ऑफिसर्स येता आनी हांगा टेपी लायतात आनी लोक हांगा सामके गोंयान सद्या जगता। सो हें ऑपोज करपाक लागून 2010 थिवे पंचायतीन ऑलरेडी रेजोल्यूशन घेतलेलें आसा। 2017 परते रेजोल्यूशन घेतलेलें आसा की जो कॅनला सायडींच्यान जो दुसरो आसा बायपास रोड आहा तो रोड फुडें व्हरपाचो, त्या रोडांच्यान त्या रोडाचें काम चालू करपाचें आनी हो जो रोड आसा तो एक्झिस्टींग आसा तसोच दवरपाचो, सो दॅट लोकांची घरां शॉपां रिलिजियस स्ट्रक्चर आसले आमचे लक्ष्मीनारायण देवाचें आमचें देवूळ आसा, मागीर कपेला आसा, मागीर चर्चीचो पार्ट आसा, हें सगळें जें आमचें हिस्ट्री आनी हेरिटेज जें वयता पळय ही खंय तरी वचपाक जायना म्हणून आयज आमची सिग्नेचर कॅम्पेन आयच्या दिसा चालू जाल्ली आसा। आमी माडेलांच्यान चालू केल्या, आतां लक्ष्मीनारायण देवळा कडेन आयज मेरेन स्टॉप जाला। मागीर आमच्या दुसऱ्याय गांवांनी अस्नोडे आसतले, कामुर्ले आसतले, पिर्ना आसतले, ह्या गांवांनी सिग्नेचर कॅम्पेन जातले। लोकांक हो रोड कोणाकूच नाका, सरकाराक कित्याक जाय हो सरकाराक खबर आसतली, पूण लोक जर सरकार चिंतता की लोक अशेंच न्हिदोन रावतले, ओगी रावतले, घरान रावतले जाल्यार सरकारान ते चिंतपाचें न्हू। कित्याक लोक एक ना एक दीस भायर येतले, कित्याक लोकांच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा, लोकांच्या रिलिजियस स्ट्रक्चराचो, तेंच्या श्रद्धेचो प्रश्न आसा, तेंच्या घराचो प्रश्न आसा। सो आमी सगळ्या लोकांकूय मागता की तुमकां जर दिसता की हो रोड जावपाक जायना, तुमची घरां वाचपाक जाय जाल्यार प्लीज आमकां तुमी सपोर्ट करा। आमी जेन्ना सिग्नेचर कॅम्पेन करतले येतले तुमच्या कडेन तेन्ना प्लीज तुमी सायन मारून तरी आमकां सपोर्ट करपाक शकता। आनी जर कितेंय तुमचो इशू आहा, कितेंय जर प्रॉब्लम आहा, तुमकां दिसता आमचे कडेन डिस्कस करपा जाल्यार आमचे कांसा बोर्डार RGPचे ऑफिस आसा, त्या ऑफिसान येवन तुमी आमकां मेळपाक शकता। देव बरें करूं।